अळम्याचे कडी करूया आणि हे अळम्याक ऑयस्टर मशरूम म्हणटा. आता हे अळमी पळयात, एका ऑयस्टर मशरूम म्हणटात. हे भाशेन दिसता. 150 ग्राम आसा. टेस्ट एकदम चिकना भाशेन हेजे. आता एका बरे थंड उदकान आमी धुवन घेवया. धुवन जाले उपरांत हे भाशेन ताका पिसडून घेवप. कट करपाची गरज ना सुरयेन. हे भाशेन डायरेक्ट तोपान. हे जाल्ले आसा आमचे आतां अळमी. हे पळय, हे भाशेन हांवें कट करून घेतला. आता एक कांदो मिडियम सायज हे भाशेन शिनपाचे आणि अर्द वळ नाल्ल घेतला हांवें. आता कायल तापल्या उपरांत कांदो भाजून घेवया. तेल घालप ना हेतून ना. आता कांदो भाजून घेवया आमी तेल घालनासतना. कांद्याक कलर येयल्लो आसा. आता नाल्ल घालया. नाल्ल घालून बरें भाजून घेवया. बरें ब्रावन कलर येवपा जाय. हे आमचे होममेड गरम मसाला. हेजो व्हिडिओ पयलींचे व्हिडिओन केल्ले आसा. लिंक तुमकां डिस्क्रिप्शनान मेळटले. पळय 1 टेबल स्पून आहा हे. जाले. आता आमी वाटून घेवया. मसालो थंड जाल्या उपरांत वाटून घेवप. इल्लें उदक घालया. मशरूम पिसडपाचे आणि डायरेक्ट तोपान घालपाचे आणि मागीर मसालो आणि मागीर सोलां मीठ आणि दवरपाचे गॅसीर आणि एकदम सोंपे. हे पळयात, मसालो वाटून जाले डायरेक्ट घालात तोपान मशरूमाचेर, अळम्याचेर. आणि हे मिक्सराचें उदक तें वेस्ट जावपा जायना. मसालो सोलां पळय 2 आहा. मीठ घालया. दवरया गॅसीर. मिक्स करून घेवया. आता झाकण लावया आणि 6 ते 8 मिनटां शिजोवया. आणि मागीर आनीक 7 मिनटां झाकण काढून शिजोवपाचें. टोटल 15 मिनटां लागतले हे मशरूम शिजपाक. हे पळय मशरूम आमचे जाले तयार. हे अळम्याचे कडी जाले तयार. एकदम सोंपे आणि एकदम सोंपे. परमळ बरो येवपा लागला. इतलें अप्रतीम जाला न्ही. नॉनव्हेजाची गरजूच ना. मेळ तर दुसऱ्या व्हिडिओन. तेन्ना पर्यंत देव बरें कर.